समाधान असेल तिथे लक्ष्मीचा वास. रामप्रसाद रावांबरोबर मुला बाळांना घालते मी जेवणाचा घास. आज हांवें चिंतलें भरिल्ल्यो माणक्यो करपाचे. सगळ्यांक आवडटात आनी इतक्यो अप्रतिम जाता की कोणच ताची चव सोडूंक शकना. म्हणून मनात आयलें की आज भरिल्ल्यो माणक्यो करपाच्यो. आमची आई पयलीं आमच्या ल्हानपणांत अश्यो माणक्यो करताली, पण ती आदल्या पद्दतीन. आतां मातशें ह्या भुरग्यांक चायनीज पद्दतीचें आवडटा, म्हणून तातूंत मातसो वेगळो लूक दिवचो पडलो. आता ह्यो भरिल्ल्यो माणक्यो करपाक कितें कितें इन्ग्रेडियंट लागतले तें पळोवया आनी मागीर त्याची कृती करूया. पयलीं ह्यो माणक्यो क्लीन करून घेतल्यात. मागीर ह्यो माणक्यो तेजे भितर वेले हें आसता पळय तें बारीक कट करून घेतलां. मागीर ताका बारीक कांदो कट करून घेतला आनी हिरवी कोथमीर, लिंबू, टोमॅटो प्युरी, आले लसणीची पेस्ट, तेल, मीठ, मागीर हो फिश मसाला, मागीर ग्रीन चिली आनी थोडे ताका सोया सॉस वापरचे, डार्क सोया सॉस वापरचे पडटात कित्याक भुरग्यांक लागून. हो सगळो घरगुती मसालो. आता ह्यो माणक्यो पळय कश्यो करपाच्यो त्यो तुमकां हांव कृती दाखयतां. आतां पॅन बरें तापलें. आतां तातूंत हांव तेल घालून घेतां. आतां हांवें हातूंत 2 चमचे तेल घालून घेतलें. तेल बरें तापलें म्हणटकच तातूंत 1 वाटी कांदो घालून घेतां. कांदो बरो आतां परतून घेवया. कांदो परतीतना मातशें मीठ घालचें पडटा. रोकडो कांदो मोव जावन येता. आतां ह्यो पळय माणक्यो हांव करतां भरिल्ल्यो, त्यो आमकां 6 मनशांसाठी करतां. 6 मनशांक ही क्वॉन्टिटी बरी भरपूर पावता. तोपर्यंत आतां कांदो बरो मोव जावन आयलो. तातूंत आले लसणीची पेस्ट घालतां. 1 आनी अर्दो चमचो आले लसणीची पेस्ट घातली. आतां तातूंत टोमॅटो सॉस घालतां 2 चमचे. बरें परतून घेवया. टोमॅटो हाकाय बी मातशें मीठ आसता म्हणटकीर मीठ मातशें प्रमाणान घालचें पडटा. आतां भितर मसाले घालून घेता. हळद, तांबडी मिरची पावडर, जिरा धनिया पावडर, घरचो मसालो, थोडो चिकन मसालो घातला भितर, किचन किंग मसाला. अशे सगळे मसाले घालून बरे परतून घेवया. बरो वास सुटलो मसाल्याचो. रूच येतली दिसता सगळ्यांक खावपाक. आतां एक बरें 2 मिनटां हें परतून घेतलें म्हणटकच सारकें बरें जातलें. आतां हें माणक्याचें पळय उदक सुटिल्लें आसा तें उदक तातूंत क्लीन वॉटर तें तातूंत घालून घेता म्हणजे टेस्ट बरी येतली. आतां तातूंत कापून दवरिल्ल्यो माणक्यो घालता. हें करता फिलिंग माणक्याचें भरपाक. आतां तातूंत थोडें मीठ घालून घेता. चवी पुरतें मीठ. माणक्याचे वेले पळय पार्ट आसता पळय तो बरो कट करून दवरिल्लो धुवन बी, पण ताका मीठ लावून आशिल्लें चड उदक सुट्टलें म्हणून ताका आतां वयर मीठ घातलां. कळ्ळें? तशेंच करपाचें. नाजाल्यार कितें जाता चड उदक सुट्टा आनी तें मागीर उदक कितें यूज करतलीं यूज करपाक मेळना, भायर पडटलें. म्हणून पयलीं मीठ लावन दवरूं ना. आतां मातशें तें शिजपाक दवरया. बरी एक उब आयली की जातलें. मातशें हें क्वॉन्टिटी वाडयता हाजी इंडक्शनाची. हातूंत कितें आसा हातूंत एडिशनल उदक घालपाची गरज ना. ताची चव बिगडटा. म्हणून कितें आसा माणक्यांक जें उदक सुटिल्लें आसा पळय तेंच भितर घालपाचें म्हणजे ताची टेस्ट मागीर तशीच उरता. आनी मीठ जर लावन दवरलें जाल्यार चड हें जाता, उदक सुट्टा आनी चड उदक हातूंत उपयोग ना. कित्याक तें फील करपाक जाय मागीर न्ही, सुकें जावपाक जाय मातशें. म्हणून तें ताका मीठ पयलीं लावन दवरून आशिल्लें. वयर मीठ घातलां. आतां पळोवया जालें आसतलें. हें पळय बरो हें आयलो पळय.
तशें जर मीठ पयलीं लावन दवरल्यार आनीक पाणी सुट्टलें आशिल्लें म्हणून तें मीठ लावून आशिल्लें पयलीं. आतां बरें सुकें जावन येवपाक जाय. आतां शिजल्यो. आतां तातूंत लिंबू पिळटा. अर्दो लिंबू घाल जाल्यार पुरो जातलो, चड नाका, चड आंबट जातलें मागीर. आतां मातशें बरें परतून घेवया. कलर बी बरो आयलो न्ही, सामको सुंदर, वास तर घमघमीत सुटलो. आतां हातूंत 1 चमचो ग्रीन चिली सॉस घालून घेता. सोया सॉस मातशें घालुया. त्या भुरग्यांक आवडटा न्ही म्हणून सोया सॉस मातशें घालचे पडटात. बरो चड नाका. थोडो फिश मसाला घालुया मातसो. आतां मातशें बरें परतून घेवया. पळय कांयच पाणी घालिनासतना कितकें सुटलें तें पळयात. म्हणून तें मातशें पळोवचें पडटा पयलीं. सगळें मिठाचें प्रमाण, हाचें प्रमाण सगळें पळोवनूच करचें पडटा. आतां बरें शिजलें हें. आतां हातूंत कोथमीर घालुया, चिरून दवरिल्ली. बरी 1 वाटी कोथमीर जाय. बरी चव बरी येता मागीर. आतां ती बरी परतून घेवया. बरो कोथमिरेचो घमघमीत वास सुटूनी. आनी पळोवपाकूय बी बरें दिसता. भुरग्यांक खावपाक मातशी बरी मजा येता ग्रीन कोरिएंडर घालतकीर. आनी आरोग्याच्या दृश्टीनय बरें. आतां मातशें झांकणें दवरता तेजेर, मातशी ऊब लागूनी. 1-5 मिनटांनी काडुया. आतां जालें तें. आतां बरें पळय सगळें मॅरिनेट जालें मिश्रण. आतां हें ऑफ करता. मातशें थंड मातशें जातकीर तें माणक्यांनी भरून घेवपाक जाय. आतां हें न्हिवता म्हणसर मातशें कडेन दवरुया. आनी आतां दुसरें काम सुरू करुया. माणके भरपाचे तयारी करुया. आतां ही माणकी मॅरिनेट करपाची 2nd स्टेप. जो पर्यंत तें फिलिंग करून दवरला तें न्हिवता पर्यंत हें रेडी करून दवरुया. टोटल 4 स्टेपां भितर माणक्यो रेडी जातल्यो. आतां मीठ घातलें, आले लसणीची पेस्ट 1 चमचो आनी हळदीचो पिठो लावन ताका लिंबू घालुया. अर्दो लिंबू पिळून घेवपाचो. बऱ्यो मॅरिनेट करपाच्यो. आतां हे 5 मिनटां दवरपाचें. चड वेळ दवरपाची गरज ना, कित्याक ऑलरेडी फिलिंगेक सगळें मॅरिनेशन हाका घालून सगळें बरें हें तयार केलां. ताका चव बरी आयल्या म्हणटकीर हाका चड वेळ मॅरिनेट करपाची गरज ना. ते फिलिंगाची हाका मागीर टेस्ट येता. हें एक आतां 2 मिनटां दवरुया आनी पटापट फिलिंग भरून घेवया. आतां माणक्याची 3rd स्टेप सुरू करता. आतां पॅनांत थोडेशें चमचेभर तेल घालता अदमासान. आनी तें धापून दवरता. तो पर्यंत तें बरें तापता म्हणसर हांगा माणक्यो भरून घेता. एक करून माणकी भरून घेता. कितकें फिलिंग भितर वता पळय तितकें तें भरचें पडटा. बरें फिलिंग बरें पडत जाल्यार माणक्यो खावपाक बऱ्यो रुचीक लागतात. कमी घालत जाल्यार त्यो पोक्यो कश्यो दिसतात पळोवपाक. म्हणून तातूंत बरें भरता तितकें फिलिंग घालचें पडटा. मातशें हातान भरता. हातान मातसो बरो हें मेळटा. आनी हातान भरलें म्हणटकीर चवूय बरी येता. मातशें पाशयेसान भरच्यो पडटात त्यो. नाजाल्यार जोरान जर घालत जाल्यार सायडीन मागीर ते माणक्यो पिजूंक शकतात. म्हणून ते कितें पाशयेसान मातश्यो भरच्यो पडटात. भरले म्हणटकीर ताका टूथपीक लावपाक जाय. टूथपीक लावन ते बरें बंद करपाचें पाकीट कशें. म्हणटकीर तें फिलिंग मागीर भायर येवपाक शकना, भितरले भितरूच उरता. अश्यो बऱ्यो भरून घेवपाच्यो त्यो. आतां तेल तापलें जाल्यार पळयता.
आणि तेल तापले म्हणटकच तातूंत एक एक माणकी ती दवरता. तापले आता तातूंत एक एक दवरता. फिलिंग जितकें पडटा पळय तितकें बरें लागता खावपाक. आता ह्यो माणक्यो म्हाज्यो सगळ्यो भरून जाल्ले आसा. आता ह्यो 10 मिनटां धापून दवरता बरी तांकां ऊब लागूनी. आनी मागीर त्यो आरतून परतून मातश्यो पळोवच्यो पडटल्यो. आता माणक्याचो बरो घमघमीत वास सुटलो. आता उकट्यो करून पळयता. हा एकदम बरो वास आयलो. रूच आयली सामकी. आता काडून त्यो प्लेटिंग करता आनी वयर मातशें गार्निशिंग करता. आता फायनल स्टेप रेडी जाली. आता ती बरें गार्निश करून घेवया. पळोवपाकय मातशें बरें दिसूंक जाय न्ही. नाजाल्यार भुरगीं खावपाक सोदिनात. पळयलें की तांकां मागीर रूच येता सारकी. मातशें गार्निश करून घेता. आता ह्यो माणक्यो रेडी जाल्ले आसात. तुमी अश्यो करात, खायात आनी रेसिपी तुमकां डिस्क्रिप्शन बॉक्सांत मेळटली. त्या प्रमाणे ती फॉलो करात आनी आमकां मागीर कळयात कॉमेंट्सांत. थँक यू.